हाय फ्रेंड्स, आयज आमी करूया इसवण रवा फ्राय। आता नुस्तें आसा न्हू ते बरें साफ करून ताका मीठ लावन मॅरिनेट करपाक दवरपाचें। एका सायडीन एका आयदनान थोडीशी हळदीचो पिठो घेवपाचो, मिरची पिठो आनी आले आनी लसूण आसा न्हू तेशें बरें धडोवन घेतला। आता हे सोलाचें उदक आनी थोडेशें मीठ घालून हे मिक्स करून हे नुस्तें धुवून ताका अशें बरें करून लावून घेवपाचें सगळ्या सायडीन। आता हो मसालो लावून जालो तर एका सायडीन एका आयदनान आमकां रवो आनी तांदळाचें थोडेशें पीठ घेवपाक जाय आनी तातूंत थोडेशें मीठ घालपाक जाय। आता हे बरें मिक्स करून जे इसवणाच्या तुकड्याक आमी मसालो लावून दवरला न्हू ते अशें बरें मसाल्याक बरो रवो लावून घेवपाचो। आता हे लावून जालें की एका सायडीन गॅसीर कायल दवरपाची, तातूंत तेल घालपाचें आनी हे बरें अशें शॅलो फ्राय करून घेवपाचें। ते सगळे तुकडे घालून जाले। आता हे एका सायडीन भाजून जाले तर आमकां आता हे परतून घेवपाक जाय। आता हे इसवणाचे तुकडे फ्राय जाले रवो लावून। सो तुमकां हो व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक करा, शेअर करा, सबस्क्राइब करा आनी देव बरें करूं।